John 16 verse 22, तुमचे विशयन तशेंच आतां तुमी दुखेस्त करे. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोसान भरतली. तो संतोस कोणूच तुमचे लागचो काण व्हरूंक शकचो ना. John chapter 14 verse 27, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कनकटचे सोडा, तुमी भियोवचेय नाका. Genesis chapter 1 verse 3, देवान म्हळें, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. John chapter 15 verse 7, तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत, तुमकां तें मेळटलें. Isaiah chapter 54 verse 17, तुजे विरोध वापरूंक गेल्ले खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब पोटकिरी म्हूण रुजी करतली. हे सर्वेस्पराच्या सेवकांचे सुभा, म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सरेस्पोर. Genesis chapter 20 verse 3, एक राती देव अभिमेलकाच्या सपनां दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, तुवें तुजे करून घेतिल्ले स्त्रियेक लागून तूं मरतलोय, कित्याक तिका येदोळसो लग्न जाला. आब्रामाच्या बायलेक अभिमेलेकान आपणाची म्हूण दवरून आब्राहम देव सांगाता आसल्या कारणा खातीर अभिमेलेकाक आब्रामाक हात लागूंक सकूंक ना, कित्याक सांगाता आसुल्लो. Romans chapter 8 verse 31, इतले सकड आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Roman chapter 8 verse 35, अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांत वेगळी करूंक सोदतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदणी, खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तत्वार, आपाय वा तलवार? Deuteronomy chapter 28 verse 8, तुज्या कोठाराचे आनी हाती घेतलेल्या सर कामाचे सरेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. Joshua 1 verse 9, हांवें तुका फरमायला न्हय? दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. Psalm chapter 10 verse 17, सरेस्परा, दुबळ्या धाकट्याचे मागणें तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5, सरेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. Psalm chapter 17 verse 8, तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24, सरिस्पाचेर विश्वास दवरलेल्यानो, धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8, सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना.